हांगा वेदिकेवेर बैशीर पुराजने तंग तंगेल क्षेत्र अंतू साधन केलेलं आसा. उलोवचें मस्त तंगेले विशय आयकुचे आसता. आमकां एक नवीन कसने विचार आसला अर्थ कोण घेवचे तसले. आनी बिझनेस म्हणून घेवन सांगतना एक बिझनेस कंटिन्युअसली मस्त वर्स एक स्टँडर्ड लेवलार दवन घेवची तितली इजी नाही. मस्त अप्स अँड डाउन्स आसता, जे ते पुरा पळोवन घेवन आभरणां आजी आभरणां जावन घेवन एक स्टँडर्ड दवन घेवचें एक मस्त जन कारण. तसल्यान तूं आमगेलो टसाची देवदास प्रभू माम, वायस प्रेसिडेंट आभरणां, तांणी दोन दोन उतर उलोवका म्हूण निमगून घेता. ವೇದಿಕೆ ರಚಿಲೆ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ನಮಸ್ಕಾರ. म्हाका एक सग सभा कंपन म्हळ्यार विशय ना. कित्याक म्हळ्यार हांव सान चेल्ड आसतना म्हाका आनी एक उडगास आसा. हांव आजी फुडेचे फंक्शनान तो सांगलां, मणिपाला ब्रह्मा डॉक्टर टी एम ए पैका ताका एक हार घालून सन्मान केल्यार म्हाका आनी उडगास आसा. हांव तेन्ना एल के जी आशिल्लो, अबाउट 4-5 वर्सां चेल्डो हांव. सो त्या देखून म्हाका एक सभा कंपन त्या देखून त्या टायमार गेला. मागीर उलोवच्या राबल्यार टायम सांगता कशें. सो हांव ಒಟ್ಟು 2 निमिश उलयता. सो प्रति एकल्याक नमस्कार. सो हांव आभरಣ ಬೆಂಗಳೂರಂತೂ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಮಿಗಲ್ 45 ವರ್ಷ देखून हांव ह्या संस्थेंत अविरत हांव मेगेले सेवा करता आसा. हांव ह्या मेगेले संस्थे म्हळ्यार हांव म्हळ्यार ते कसले सांगता म्हळ्यार आजी काल ह्या चेडवांक खंयचे संस्थे गेल्यार 4 म्हयने, 6 म्हयने, एक वर्स, मॅक्झिमम एक वर्स काम करताची. हांव अनइंटरप्टेड मेगेले सर्वीस ऑलमोस्ट 45. ते स्पेसिफीक सांगता म्हळ्यार खातीर हांव गणेशाक सांगलां. कसल्याक म्हळ्यार मेगे हांव एक आदर्श आसतना मेगेले म्हणकेचे ಕೆಲವು ಜನ ಕೆಲವು ಸಂಸ್ಥೆ काम करूंक नासताची. सो तांणी कशी म्हळ्यार एक कडेन तुका रोल जाता रस्त्याची. सो ते केन्नाय it is not good. So कसलें म्हळ्यार हांव एक संस्थेंत एक निश्ठेर काम करतना म्हाका ते संस्था मस्त म्हाका दिता. संस्थे निमित्त आज हांव संस्थे निमित्त ह्या वेदिकेर आसा. हांव हांव विंगड खंय आशिल्लें म्हणटा जाल्यार म्हाका हे वेदीक मेळनाशिल्लो. सोना गणेश आमी आभरण बंगार बंगार सोना म्हळ्यार दोनी एकच. सो ते देखून हाका गणेश माम आमकां मस्त वर्स देखून एक आत्मीय जावन आसा. आमी हे 3 वर्स देखून आमगेले संस्थे हाका एक बेरी सहाय म्हणटाचे. आमी तागेले ಒಟ್ಟು केन्नाय आसताची. आमी प्रति फंक्शनां सांगच्याक आसा, गणेश माम तूं कर, आमी तुगेलो ಒಟ್ಟು आसताची म्हणून. हांव सकाळ देखून हागेलो ಒಟ್ಟು आसा. सो त्या देखून हागे लागीं कसले एक गूण म्हळ्यार पुरा जण मेकॅनीक जावन घेवन काम करचें. मेकॅनीक आतां स्विच घाल्यार ते मरतर आसता, घाण टिकी फो तुगेले लायट तें बरें मेकॅनीक जावन घेवन आसता. हागे लागीं मॅग्नेटीक, मॅग्नेटीक म्हळ्यार प्रति एक वस्तू तांडून घेता. सो हागेले त्या क्वॉलिटीज आसा. मॅग्नेटीक पवर आशिल्ले निमित्त तागेलो ಒಟ್ಟು ಪೂರ ಜನ ಒಟ್ಟು ಸೇರೋನ್ घेवन ताका बिर तागेले फाटीबलाक आसताची. तनु मन धन हे पूरा तागेले ಒಟ್ಟು आसा. तशी ताका देवाले एक अनुग्रह आसा. त्या देखून हागेले संस्था, हागेले इव्हेंट्स जावं, हागेले ते कॅटरींग बिजनेस लायक करून घेवन जावं म्हणून हांव पुरा जाणां देवाला विनंती करून गेलो. म्हाका एक अवकाश ताणें कल्पिसून दिला ना उल्ले तुवें म्हणून. हो उलोवचें कसलें तोंदर ना. आमी पुरा जाणां उलोवन घेवन आशिल्ले जान त्या देखून उलोवच्यान कसलें सभा कंपन ना आमकां. त्या देखून प्रति एकल्याक तुमी हांगा सेरवले, प्रति एकल्या आमगेले संस्थेक तुमगेले एक विजीट करका म्हणून मेगेले एक रिक्वेस्ट आसा तितलेच. Thank you.